किती विषय कितें विशय म्हळ्यार हो आमगे वाडो ह्या वाड्याचेर एक रेजिडेन्शियल प्रोजेक्ट पास काडला आनी तो प्रोजेक्ट TCPन अप्रूव जाला म्युनिसिपालिटी कंस्ट्रक्शन लायसन्स दिला आनी आमी जेन्ना RTI अंडर डॉक्युमेंट मागले आमकां खंय तरी पळोवन एक शॉक बसलो की रिजनल प्लॅन 2021 हो रस्तो प्रपोज 10 मीटर रोड म्हण दाखयला आनी एक्झिस्टींग 6 मिटर्स म्हण दाखयला वेरीन हो रस्तो तुमी खंय टेपलान पळया हो रस्तो 2.5 ते 3 मिटर आसा आनी 3 मिटराचो रस्तो खंयच ना आमी पळय काल RTI मागले रोड्सा कडेन रोड्स आमी सांगता की हो रस्तो 3.5 मिटर आसा म्युनिसिपालिटीन RTI मागले म्युनिसिपालिटी सांगता आमचे रिकॉर्ड ना आनी खंयच्या आदाराचेर हो रस्तो 6 मिटर म्हण दाखयताय तुमी हें आमकां खबर ना ह्या वाड्याची कॅरींग कॅपेसिटी तितली ना फाल्यां 10 फ्लॅट बांदले पण मुखार आनी प्लॉटिंग केला ते दिल्लीकारांक विकला फाल्यां ते दिल्लीकारांक रावतले तेंगे आनी बिल्डींग जातल्यो ह्या वाड्याक कॅरींग कॅपेसिटी तितली आमची हार्डली घर 6 ते 7 घर ह्या वाड्यार आनीक सगळो लोक गांवांक रावपी कोण मायग्रेट काय जालो ना आनीक कशें आसा आमी फाल्यां लोकां कडेन आमी कशें फेस करतले प्रत्येक गोष्टी आमकां वाड्यार भायर सरत जाल्यार पासून एक कार गेला दुसरी कार सुटना सो हो आमगे अस्तित्वा प्रश्न जाता सो आमी तेका लागून तुमच्या मुखार विशय दवरता ह्यात सगळे लोक तेकला त्याच विशया खातीर येयल्याक हय हे सगळे आमगे वाड्या वयले लोक हे इफेक्टेड लोक आनी कशें आसा हे सगळी हे स्थायीक लोक तुमी कोणाक विचारूं शकताय ह्या लोकांक डायरेक्ट लायव्हलीहूड अफेक्ट जातले आनी आमगे कोणा एकल्या पयशेकार जावपा लागून आमगे लायव्हलीहूड अफेक्ट जावपाय ना आमकां रायट टू लायफ म्हणटा आसा ना प्रोजेक्ट जाल्यार तुमकां कितें लॉस आसा काय ना म्हणटा आमकां लॉस कांय ना प्रोजेक्ट कोण पास काडटा पूण ताका एक ग्रावंड आसा न्ही प्रोजेक्ट हाडपाक ओगीच कोणाक दिसता म्हूण रस्तो 10 मिटर जावपाक शकना 20 मिटर जावपाक शकना रस्तो आसा 3 मिटर तुमी म्हणटा तो 6 मिटर आनी प्रपोज रोड करता 10 मिटर हे खंयची बेजिसाचेर जालें TCPन ताका दिल्ले TCP टेक्निकल क्लियरन्स दितना डॉक्युमेंटान रिपोर्ट घातलो आसा आपल्यान इन्स्पेक्शन केला आनी हांगा 6 मिटर रस्तो आसा हांगा उदका प्रॉब्लेम ना लायटी प्रॉब्लेम ना आतां म्हाका एक कळना की वाडेकारांक विचारनासतना किंवा कोणाक जॉयंट इन्स्पेक्शन करनासतना तांकां कशें कळ्ळें की उदका प्रॉब्लेम ना लायटी प्रॉब्लेम ना किंवा रस्तो 6 मिटर आसा म्हाजे तेमी टेप हाडला आसली मिस्तना तेमी कोण जो बिल्डर घेवन येयलो तेजे कडेन कितें तरी तेगे मिटरा प्रमाणे पयशे घेतले आनीक तेंगे हेजी इमॅजिनरी टेप लायली मग TCPन आतां हे केलें परमिशन दिलें तुमची अप्रूव केलो प्लॅन अप्रूव केलो आतां तुमगे TCPचेर बी कितें एक्शन जावचें तुमकां हय दिसता आमी ऑफकोर्स TCPचेर आमगे एक्शन जावचें दिसता ह्याच साठी हें जेन्ना पळय आमचे कडेन अंडर RTI आमी कितें घेवन सगळे आमकां डॉक्युमेंट्स मेळ्ळे आनी आमी जेन्ना पळयलें तेन्ना आमी शॉकाद जाले कित्याक आमी हांगा रावपाचे लोक भायल्यो मायग्रेटेड येवन रावले लोक न्ही कित्याक हांगाचे फॅक्ट हांगाची फिजिबिलिटी कितें आमकां पर्सनली खबर आसा आयज म्हाका 63 इयर्स हो 3 मिटराचो 6 मिटराचो जो पळय आनी 10 मिटराचो जो पळय तें कितें केला तो एक्चुअली फॅक्ट ना आमी जेन्ना पळय TCPक गेले एप्लिकेशन घेवन गेले बाबा आमकां हेजेर रिप्लाय दिया म्हणून तेन्ना TCPक ती जी कोण डेप्युटी टावन प्लॅनर कोण आसली ती मंगळारा ना ताका आमी सोर्सेसा प्रमाणे कोणा कडच्यान तेंगे त्या स्टाफा कडच्यान विचारून घेतलें की फोन केलो जाल्यार फोन घेवन जाली की फुडली ब्रेस्तारा येता आमी ब्रेस्ताराकय भिती ना म्हणटकीच आतां ती आतां फाल्यां मंगळारा येतली तेन्ना आमी मंगळाराक परत ताचे कडेन वयतले इन बिटवीन दॅट जी पळय आतां उदकाचो अवेलेबिलिटी स्कॅरसिटी ना म्हणून जें पळय ताका दिलें आसा TCP खंयचो रायट आसा की उदकाची स्कॅरसिटी ना म्हणून तें सांगपाक हांव वॉटर सप्लाय वचून आमी चवकशी केली की अमके कडेन एक प्रोजेक्टाची कितें तरी तुमचे कडेन फायल आसली काय कितें अवेलेबिलिटी ऑफ वॉटर फॉर कंस्ट्रक्शन लायसन्स तेणें जेन्ना म्हाका सांगलें येयन म्हाका सांगलें ना इलेक्ट्रिसिटीन चवकशी केली जाल्यार बी ना म्हळ्यार अशी गोश्टीक ह्यो सगळी ज्यो पळय NOCs ज्यो पळय अप्रुवल्स जी आसा ती अंडर TCPकच दिला आनी ती तेंच्यांनी ऑफिसां बसून दिवप की ग्रावंडार येवन तेजी सगळें इन्स्पेक्शन करून हें करून दिवप हें आमकां जाय दुसरी गोश्ट आतां आमी जेन्ना पळय TCPक हें दिला तेन्ना आमी तेंचे कडेन जॉयंट इन्स्पेक्शन मागलां नाचें फिजिबली म्हळ्यार ग्रावंडार येवन तुमी इन्स्पेक्शन करा एक्झिस्टींग 6 मिटर रोड आमकां दाखया उदकाचे अजुनूय आमकां उदक ना लायट तर येता वयता लायटीचो टोटली प्रॉब्लेम आसा सामकें आनी आतां तेणें म्हणटा तशें कॅरींग कॅपेसिटी ह्या इतली व्हडली बिल्डिंगेची हांगा ना आमी हे पारंपारीक हांगा लोक आमकां हांगा देव धर्म आसा आमी हांगच्यान फाल्यां मायग्रेट जावन खंयच वचपाक शकना जे लोक हांगा आसा हांगा आतां जवळ 20-25 घरां आसा रस्त्यार सावन हांगा म्हणल्यार जे हांगाचे स्थायीक सगळे हितून कोणूच मायग्रेटेड लोक ना आतां हाजे नंतर जेन्ना पळय हांगा एक कोण तरी बिल्डींग प्रोजेक्ट जावन जे पळय येतले तेन्ना तांकां आमी आमचे हांगाचे स्थानीक लोक कशे फेस करतले हो विचार आमचे कडेन पडला दुसरी गोश्ट ऑफिसान बसून एसीन बसून हांगाचे प्रत्यक्ष कितें हो सगळो भ्रश्ट कारबार जाला भ्रश्टाचार जाला आनी हितून खूब चूक आसा हें अशें आमची आमकां स्थानिकाक दिसता त्या पेपरा प्रमाणे जे RTI इन्फॉर्मेशन आमकां अवेलेबल जाला तेजे प्रमाणे तेजेर कितें तरी चवकशी जावची आमी म्युनिसिपालिटीक एप्लिकेशन दिलें म्युनिसिपालिटीन आमकां आन्सर मेळ्ळें की ताका तें CIA अप्रुवल मेळ्ळा त्या MA कडच्यान कितें रिप्लाय येता तो पळोवया अशें म्हणून म्हळ्यार अशी गोश्टी ज्यो पळय जाल्याय न्हू हे सगळी ओवरऑल जर पळोवपाक गेले जायत न्हू ज्या लेवलाचेर तुमी तें करता तें करून घ्या
आमकां प्रॉब्लेम कांय ना तेजें पूण हो हेजे फुडें हॅन्स फोर्थ आमकां जो पळय ह्या आमचे ह्या पिढीक हो त्रास जो पळय जातलो न्हू तो त्रास कोणी काडो फाल्यां आतां हांगाचे एक प्लॉटान तो बांदता बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन 2 प्लॉट दिल्लीकारांक विकल्या आमगे गव्हर्मेंट सदीं बोवाळ मारता की भायल्या लोकांक दिल्लीकारांक हांगा तांकां खंयचीच गोंयकाराची 1 इंच जमीन विकप ना अशें म्हणून बोवाळ मारता आनी आयज पळोवपाक गेले जाल्यार ते 2 जाण सद्या 2 जाण दिल्लीकार आसात हेजे फुडें कितली जाय तें सांगपाक शकना आनी हो आमचो एक सायडीन भाग न्ही हो आमगे एक हो खेडेगांव हो हितून भितर आमकां लोकेलिटी आसा चारय वाटेन लोक रावताय आनी हेजे मदें इन द सेंटर ऑफ द विलेज हो प्रोजेक्ट जाता ताका सेवरेज प्रॉब्लेम आसा हांगा सेवरेज येवजणी कांय येना म्हळ्यार अश्यो ज्यो पळय खुबश्यो गोश्टी आसाय ह्यो गोश्टी आमकां जेन्ना पळय हें दिसल्यो कितें चुकीच्यो अश्यो दिसल्यो तेन्ना आमी हो फुडलो कितें तरी एक्शन करपाचो हो प्रयत्न केला आनी आमी मिडिया मार्फत तुमचे मार्फत हेजो आवाज आमी उठोवपाक सोदता मागता तुमचे कडेन मिडिया कडेन की तुमी हेजेर कितें तरी आवाज उठोवचो म्हळ्यार आमकां कॉपरेट करचें आनी हेजे फुडें फुडें आमी जें पळय कितें कितें करतले न्हू तितूंक तुमी आमकां कॉपरेट करचें वार्ड कावन्सिलर आमचे बरोबर आसा काल आमचेर पयर आमी ताका विचारलें तेन्ना आमचेर पुलीस कंप्लेन जाली कंप्लेन इन सेन्स ओरल रिटर्न न्ही आनीक आमी पुलीस स्टेशनार गेले आपण वयलो आमकां आमी गेले पर्सनली आमी गेले आपयले म्हणणे ह्या सिच्युएचर हांगाच आमी गेले मुद्दाम गेले पुलीस स्टेशनार आनी PI कडेन आमी हेजे बद्दल उलयलें PIन त्या मनशाक सांगलें तूं रिटर्न कंप्लेन दी तेंचेर अशेंच तुका आमच्या हांगा वार्षिक आमगे मल्लिकार्जुन देवाचो तिसालान हें येता कितें जाता विरामेळ म्हणटा तो एक मोठो उत्सव जाता आनी तो खूब सेन्सिटीव असो त्या उत्सवाची पळय ही मुखाल्ल्यान जी पळय दिसता ती वाट विरामेळ हो वचप अशें सावन आमी आतां आसाय तेजे फाटल्यान सावन वचो आमगे ह्या वाड्या वयल्यान सावन तो वचपाचो मागीर तेजे साठी ही वाट कितलेशीं वर्सां जालीं सोडली आसा दुसरी गोश्ट आमगे जो अवतार पुरूश आसा अवतार पुरूश म्हणून जो पळय आसा न्हू तो वर्साक एक फावटी गांवां फेर दिता तो हांगा आमच्या गांवां येता तेन्ना हांगा लोकांची खूब मार्च म्हयन्याक लोकांची खूब हजारो लोक येता हांगा आनी परिस्थिती अशी आसा की तेन्ना ट्राफिकाक त्या लोकां मदें प्रॉब्लेम जाता आयची परिस्थिती आज टुरिस्ट आतां स्टार्ट जाला सिजन आनी तुमी आतां येतना पळयलां आसतलें की हो रस्तो एक गाडी 4 व्हिलर येयली जाल्यार दुसरी 2 व्हिलर सुटना अशी परिस्थिती हांगच्यान पळय जाता आमगे हांगा भुरगीं इस्कॉला वचपी आसताय एक फाल्यां कोणी जर समजा एखाद्या मनशान घरान बरो ना जालो आनी जर एम्बुलन्स आपयली जाल्यार ती एम्बुलन्स हांगा येवपाक परिस्थिती ना अशी परिस्थिती जाता थंयचो मेन प्रॉब्लेम हें आसा डिमांड आसा की हो हांगा प्रोजेक्ट जावन वचो एक हय दुसरी दिल्लीकारां जमीन दिली हय सामको कित्याक आमी फाल्यां दिल्लीकाराक आमी त्या फाल्यां पिस्तोल घेवन अशें आमी आयज संपूर्ण गोंयभर हें चलता हें आमी पेपराचेर तुमचे प्रिंट मिडियाचेर इलेक्ट्रॉनीक मिडियाचेर आमी हें पळयलें आसा वाचता आनी अशे कडेन खुबशे प्रोजेक्ट अशे बंद जाले आसा फिजिबिलिटी पळोवन लोकांची ही गरज पळोवन ह्या जमनीचो मूळ जो कोण मालक आशिल्लो त्या मालका कडेन तुमी कॉन्टॅक्ट केलो मालका कडेन गेलो आमचो जो तेगे टॅनंट पयलींचो म्हळ्यार कूळ म्हणून वर्सां वर्सां ते आतां 100-200 वर्सां पयलीं हांगा रावपी तेंगे आजे पणजे सगळे तो मनीस तेजे कडेन जर गेलो जाल्यार पयर अशें जालें म्हण सांगपाक तो ताका दार उगडना दार उगडले अर्दे दार उगडले अमूक रेट सांगले तेणी सांगले प्लॅन काड आनीक जमीन माप कितले आसती आनी अमके रेटीन आपल्या पयशे फारीक कर मागीर कोर्टाक हां म्हण सांगलें हांवें तेगेले अर्दे पयशे जाता तितले पयशे दिले आनी ताका सांगलें 1 वर्सा भितर हांव तो क्लियर करता म्हणून ओके जालें आनी घर बांदलें हांवें आनी पयर हांवें वचोन मागीर विचारलें की तेणी म्हण म्हाजेर 3 केसी घाल्या CR केस घायला म्युन्सिपाल्टीन केस घायला 2 आतां म्हळ्यार म्हाका म्हळ्यार प्रॉपर्टी विकली तुवें आनी तो म्हळ्यार म्हाजेर केस घाला डॉक्युमेंट्स आहा त्या जमीन सगळे आहा टोटल A to Z मोटेशन जालें तेजें हांव 149 हांव ओनर म्हणून आसा मागीर हो म्हाज्या फुड्यांक हांवें ताका वचून विचारल्यार तो म्हणटा आपल्या कडेन कांयच उलोवपा ना आपूण तुमचे कडेन उलयना तुमी फक्त म्हणपा लागलो आपल्याक गाळ मारता म्हणून सांगता एक गाळ कोणा मारली ना आमी आज पर्यंत कोणेच मारलो ना एवढे आमी लोकां फुड्यान उलयत आसतना अशें उलयताय भाटकार म्हणटा आमगेले देव मनीस सारके आसले बा म्हणटा देव मनीस तेम कोणा आज पर्यंत दुखयल्लो ना आतां हो विनाकारण वचून ताका सांगता आमी गाळे मारता म्हणून सांगता तो उलोवपाक तयार ना कितें उलोवपा आसता तूं आनी तो पळय आपूण जमीन विकलो मोकळो कशें आसा गांवां येयलो बिल्डर आनी गांवची लोकां सावन कोर्टाक वसाय म्हूण हो आतां आमचे न्याय काय अन्याय तो आमकां खबर ना पूण आमगेली कोर्टाक वचपाक तयारी आसा आनी आमगेली जे आतां प्रेस आसा हेजे मार्फत आमी अवेरनेसूय करताय गांवची लोकां आमगे आतां ह्या गांवांक स वाडे आमी त्याय लोकांक आजून कोणा आपयलो ना पूण आमी तेजे मार्फत सगळ्यो लोकांक अपील करताय की कितली घरां आसा हांगा आमगे 8 ते 10 घरां तेच्या वर घर नाही आणि हार्डली तितलीच लोक कितले ना तेंच्यानी एक 20 दर 20 घर दर ह्या भागा वेगळें नांव कितें आसा पाटणे सामकी स्पेसिफीक पाटणे आतां आमी रावता ह्या गांवांत 25 20 घरां आणि लोक कितले एक दर 30-35 लोक दर 40 लोक दर
हांगा फ्लॅट हाडले जाल्यार 10 फ्लॅट म्हळ्यार 10 रेजिडेन्शियल हे जाले तेजो लोक परतो तेंगे गाडयो आज आमगे वाड्यार म्हाका दिसता हार्डली 2-3 घरां गाडी आसाय थंय बी एक कार जर हांव डेरीक हांगसां वता जाल्यार बायक सुटना लोकां आमकां समंजसपण तितलें आसा आमी आमगे मुखार घेता आमी रावताय फाल्यां दिल्ली कार रावपा ना तो हॉर्न मारतलो रिवर्स मार म्हणटा लोकांक आमी वाड्यार येवप काय रिवर्स मारत रावप मग फुडली एक्शन तुमगेली चडान चड उरतली ती जी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीन जे परमिशन दिल्लें आसा ते गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीचेर उरतले आमी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीचेर हे करतले आमी सायमल्टेनियस कोर्टाक वयतले आमी ही परमिशन हे पेपर न्हय परमिशनां आमी आयटीआयन घेतले आमी सगळी कोर्टा मुखार दवरतले आनी ह्या परमिशनां चॅलेंज करतले की ही परमिशनां आमकां 100% खबर आसा की परमिशनां बोगस बेसिसार दिली आमी मागीर कोणा तरी एक व्हडले पॉलिटिशनाचे तेजेर हात आसा आनी त्या पॉलिटिशन हितून डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट आसल्या कारणान ही परमिशन इजी मेळूं नाका आनी ग्रावंड रियलिटी हे करनासतना मेळ्ळी खरी सत्य कितें आसता ग्रावंडार ते हितून नाच पेपरां हे पेपरां सगळी डुप्लिकेट आसा समजा 10 मीटर समजा ते जर म्हणटा जाल्यार त्या एका दुसरी मालकाची जमीन मालकाची हे लागना काय कितें एरिया शिमा लागना काय कितें आतां कशें जाला जे कोणी जागो घेतला तो म्हणटा की आपूण सर्वे सरायनी जागो समवेर 2017 घेतला पूण तेगे उलोवपा जो एटिट्यूड आसा तो सांगता की म्हाका दिसता तो हांगा जल्म आयिल्लो तो आनी दुसरे कडेन जल्म तो उलयता भाशेची की रस्तो आपल्याला आसा आपूण रस्तो खणतो तेगे सिवरेज हे हो वाड कॅटर करूंक शकना आनी आमगेलो 100% ह्या प्रोजेक्टा विरोध आसा कितें कॅटर करपाक शकना रस्तो लायट उदक आनी सिवरेज ही हे प्रॅक्टिकली पॉसिबल ना हांगा तितली उदक ना आमकां ह्या म्हयन्यासान उदका शॉर्टेज स्टार्ट आमकां ह्या वाड्या लागून सेपरेट टँक बांदले पळय म्हारांगणा पूण तें उदक आमकां पावना आमकां 4 वरां सामकें हेवी प्रेशरार उदक येता तेजेर आमकां टँक भरताय तो फाल्यां हिंगा 50,000 लिटरा अंडरग्रावंड टँक मारतलो डायरेक्ट आपल्या पायप तेतून सोडटलो ते सोसायटी येतो न्हू ते लिफ्ट करतले उदक येतले आमी खंयच्यान उदक येतले आमगे जो लोक आसा ते आमगे सामान्य लोक न्हू ते दिल्लीकार तेगे सेकंड होमी थर्ड होमी आमगे फर्स्ट होमी हे आमी ह्या होमसून खंय वयतले हांगा आनी हेजे मुखार आमच्या आतां एंड पॉयंटाचेर एक देवा मठ आसा निरंकाराचो मठ आसा थंय सुद्दां लोकांची वच रेलचाली आसतात धार्मीक कार्यासाठी कामासाठी म्हणजे अशी प्रत्येक गोश्टी ना हांगाचो जो पळय मेन प्रॉब्लेम म्हणटा तो आतां ह्या ट्राफिकाचो रस्त्याचो हो सामको जेन्युइन प्रॉब्लेम आनी आमी आयकता कितें प्रत्येक कडेन कोण तरी एक ट्रक येयलो मारलो गाडी मारलो गेलो तो मनीस मेलो फाल्यां बोवाळ जाता तेन्ना तो हेतून वता म्हणजे अशी गोश्टी जेन्ना पळय जाता तेन्ना हें नुकसाण आमी स्थानीक जावन आमच्या आजी पंजांनी वय वडिलांनी हांगा रावन जें पळय हें बसयलें न्हू तें जर आमी स्थानीक जावन जर ह्या काल येवप आनी हांगा जर आमी तेंचें आयकप जाल्यार आमकां हांगाच्या ह्या स्थानिकाक फाल्यां वाली कोण हो एक प्रस्न आमच्या मुखार खूब मोठो पडलो आसा हे पयलीं ते सायडीन आमी आयकताले अशें आसत पूण आयज हें गांवां जावपाक लागलें भायल एरिया दोंगर बिंगर कापून चोरून खाताले त्यो गोश्टी वेगळ्यो हें आतां गांवां जेन्ना पळय जाता न्हू तेन्ना आमकां वाली कोण आमी कोणा कडेन न्याय मागप हो एक मोठो प्रस्न पडलो आसा आमकां म्हणटकीर ते साठी आतां ह्या लेवलाचेर तुमी म्हणले तशें आमी कोर्ट कचेरी माती हे सगळें आमगे हें चालू आसतलेंच कोर्टांतल्यान बी त्याच बरोबर गरज पडली जाल्यार आनी दुसरी जी पळय आसा न्हू स्थानीक जावं आमगे गोंयचे जे गोंयचे साठी झगडटा अशा लोकां कडेन सुद्दां एखादी वचपाची आमची फाल्यां तयारी आसतली लोकप्रतिनिधी आसा आमदार आसा तेजे कडेन बी संपर्क साधला आमी सद्या अजुनूय अजून आमी आमदाराक कशें आसा हो प्रायवेट प्रॉपर्टी मॅटर आमदाराक आमी फाल्यां कशें आसा आमी जेन्ना रिप्रेझेंटेशन दिवपाक लागतले आमी पयलो लोकप्रतिनिधी आमदार आमगेलो आमी आमदारा कडेन वयतले नो डावट पूण आजून आमी कशें आमकां पयलीं आमकां घर पळोवपाक जाय आसलें बाबा वाडो आमी कडेन आसाय काय ना आज आमी 3 मिटींग लायल्यो ही पळय चवथी मिटींग आमगे 100% वाडो हिंगा आसा आनी 100% लोकांक हें आसा की आमकां वाड्यार रेजिडेन्शियल कॉम्प्लेक्स नाका आनी हो रस्तो जेन्ना 10 मीटर म्हणटा हो रस्त्यार डेड एंड हांगच्यान मुखार रेल्वे स्टेशनार वचपाक मेळना कोणा स्वप्न पडलें हो रस्तो 10 मीटर करया म्हणून सो जेन्ना ह्या बिल्डरांनी प्रॉपर्टी घेतली तेणी आपल्याचे हांव कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट यूज केलो आपल्या आपूण जो म्युनिसिपालिटी आहलो तो यूज केलो पावर आनी रेजोल्युशन धाडली टीसीपी की वस्तू 10 मीटर करया आनी तेन्ना तेगे जे पॉलिटिकल तेगे जो आसा देव तेणी तेका स्वप्न पडलें न्हय की हो रस्तो 10 मीटर करया म्हणून ना हो रस्तो 10 मीटर कसो जावपाक शकता सपोज तो 10 मीटर कोणा जाय हो गांवच्या लोकांक विचारलें 10 मीटर रस्तो जाय तुमकां काय नाका